अंडर सेक्शन 35(3) BNS तेतून म्हाका सकाळी फुडें हांव च्या घेवपाक पोलीस येयली आनी म्हाका तुका आयज सुद्दां येवपाकूच जाय आनी हांव तुका आमी व्हरून फाटल्यान व्हरतलो. सो भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारांतले प्रमोद सावंत भियाला. कित्याक लागून भियाला हांव तेका सांगूंक सोदता. आमी कारापूर गेल्ले आनी कारापूरच्या आमचे सरकार जे कोणी जे टॅनंट जे म्हणटात तेंच्यांनी घाला घातलो. ह्या सरकारान प्रमोद सावंतान जो टॅनंट पयलीं आसलो हो टॅनंट विचारलो प्रमोद सावंत तेजो राग तो न्हू आतां आमचेर हेचे धाडून एक्चुली जेन्ना आमचो मिनिस्टर जो विश्वजीत बाब जे राणे जो आसा तेच्या घराचेर जेन्ना मोर्चे काडलेलो न्हू आमी तेंचो वचूंकूच ना. हांव वचूंकूच ना कोणाच्या घराचेर वचप ते सारक्यान आमी आयज शिकले म्हणून हांव वचूंक ना. सो हे कारणां शिवाय काडून समज काडून धाडप आनी लोकांक त्रास करप हो प्रमोद सावंत हो मायंड डायवर्ट करपाक लोकांक भंय घालपाक आतां गोंयान जें कितें चालू आसा आमी सगळे आमचे एक्टिविस्ट जे काम करतात हो प्रमोद सावंत भियालेलो आसा आनी पोलिसांक तो फुडें काडटा आनी भिवपाची गरज जर ना जर म्हणटा न्ही हो स्वताच भियालेलो आसा. स्वताच भियालेलो आहा मिस्टर प्रमोद सावंत आनी पोलिसांक घेवन करता. हांव कितें म्हणटा आमचे पोलीस जे भाव जे गोंयान जे गोंयकारांक लागून जे काम करतात कळ्ळें. हांव एप्रिशिएट करता जे पोलीस भाव आमचे जे दोग जाण स्टार्टींग इनिशियली हांगा गेल्ले डेहराडून गेल्ले तेंच्यांनी त्रास करून जे मनशाक सोदून जो हाडलेलो हांगा आसा सोदून जो हाडलेलो हांव तेंचे दोगांयचे पयलीं अभिनंदन करता आनी मागीर ते कोण हाडपाक गेल्लेले तितके बी ते आमचे गोंयचे भाव ते तेंच्यांनी हाडले आनी गोंयच्या लोकांक समोर हाडून तांकां दवरले आनी पोलीस प्रशासन जे आसा स्पेशली जे दोग जाण पयलीं घेवन गेल्ले XYZ तेंचे आमी अभिनंदन करपाक जाय गोंयच्या लोकांनी. कित्याक लागून जे गांवांत ते गेल्ले ते गांवांसून परत ते पोलीस थंयसून गांवांसून परत येवपाक डिफिकल्ट कितले ते पयस गेल्ले तेंचे कडेन शस्त्रां आसता आनी कितें आसा हें खबर ना. पूण अभिनंदन पुलिसांचें करता आसतना पुलिसांनी आयज ह्या प्रमोद सावंताच्या प्रेशराचेर केन्नाच बरें काम करूंक फावना. कित्याक लागून पळय हें अशें जाता तो म्हणटा तूं जर येवंक ना जाल्यार आमी म्हणटा चुकलें म्हणटा तुजें नांव डिलीट करता. हें चुकीची गोश्ट न्ही. एक्चुली अशें हाडून कोणाक हॅरेसमेंट करप कोणाक जर काळजाचें जर आसा आनी कोणाक जर भियाता तर तेका हार्ट एटॅक येवन मरपाची शक्यता आसा. हांव प्रमोद सावंताक कितें म्हणून करता जशें चुकोवन धाडला न्हू जशें चुकोवन जेन्ना टॅनंटाचें नांव लागता न्हू पेपराचेर टॅनंटाचें नांव चुकोवन लागलें आसा मागीर ते कोर्टान उबें करतात आनी मागीर कॅन्सल करतात न्हू तेन्ना प्रमोद सावंताची स्ट्रेटेजी आसा. हांव प्रमोद सावंताच्या सरकाराचो निशेध करता. प्रमोद सावंत गोश्टीक भियालेलो आसा. हांव म्हणटा आसतना सर्वश्रेश्ठ म्हणटा कायद्या पेक्षा व्हडलो कोणूच न्हू. आनी जर कोण जय श्रीराम जर म्हणटा न्ही देवाचें नांव घेवपाक जाय पूण कायद्या पेक्षा जर कोण व्हडलो जर आसा जर कोणूच न्हू आनी कायदो सगळ्यांक व्हडलो. हांव इतलें म्हणून करता. ती आतां तुमकां चुकून काडल्या म्हणटा कितें तेंचेर आतां हे आमचे पोलीस भाव जे आतां कोण बसलेले आमचे ऑफिसर जे आसा तांकां ते डायरेक्शन दिता कित्याक तुमी अमक्याचे नांव एक्टिविस्ट आसात न्हू गोंयान आनी कोण ऑपोजिशन जे कोण काम करतात न्हू तांकां तुमी भंय घालात. आमी असल्या त्रुटीच्या स्वरुपाक आमी भियाना आनी भिवचे ना. जे गोंयच्या लोकांक लागून जर काम जर करपाचें आहा जर प्रत्येक लोकां बरोबर आमी रावतले आनी काम करतले. हे प्रमोद सावंत कितके दीस भंय घालतलो म्हाका सांग. कितके दीस हो प्रमोद सावंत तेज्या वांगडा सरकार दिल्लीचे आहा न्हू ते आयज कितकी वर्सां जगों शकता. हे हेंच्यांनी पोलीस खावपाचे जडी बुडया खावपाची तेंच्यांनी बरे आलू मटर खावपाचे काडून कितलीं वर्सां काडटलीं 100 वर्सां ना. थोड्या वर्सांनी हे जेन्ना जाणटे जातले न्ही जेन्ना दुसरो सरकार येतलो न्हू तेन्ना हांकां कळटलें तेन्ना आमी कोणाक तरी त्रास केल्ले तेजी ही फळां कर्माची फळां आपूण भोगता म्हणून हांव भारतीय जनता पार्टीच्या सरकाराचो हांव निशेध करता. हेंच्यांनी गोंयान जे सुशासन आसा प्रशासनाची एकदम वाट लायिल्ली आसा. गोंयांची शांती आमचे क्रिस्तांव भाव हिंदू भाव आनी कॅथलीक भाव आमी एका वाटेन सगळी कडेन एक रावता. आमी चवथी ते आमगे चवथीक येता आमी क्रिसमसाक तेंगेर वयता ईदाक वयता आमी एकामेकागेर. असलो आमचो गोवा प्रदेशाक भायले लोक येवन जर स्टेटमेंट जर असो नाका जाल्लो जर दिता जाल्यार प्रमोद सावंताकूय हांव सांगूंक करता हेतून लास्टाक तुजे डेप्युटी कलेक्टर आसून जेन्ना तुमचे कडेन जेन्ना एप्लिकेशन येता आमकां सावंडाची परमिशन जर जाय म्हणून ते परमिशन दिता आसतना ही परमिशनाक कित्याक लागून कसलो प्रोग्राम आसा तिनुसार तेणी मामीन बुद्देन सांगता कितें तेतून मुद्दम हांव मिक्सअप करून सांगता. मामीन बुद्देन कितें सांगता आपणाक खबर ना तो मनीस कोण आसतलो तो. जेन्ना एका प्रोग्रामाक बरे मिनिस्टराक जर आपयलो जाल्यार तेका पयलीं सांगतात डिटेल आयोजक सांगता तेका बाबा अमको मनीस येवपाचो जर आसा ते मनशा कडेन तूं येवन बसपाचो म्हणून तर आरे स्टेजीचेर बरे मनीस बसलेले मरे ते दिसा. आनी आयज थंय मावीन बुद्देन सारको मनीस जबाबदारीचो मनीस गोंयचो मंत्री तो मंत्री तेज्या बरोबर एक गुंडा म्हणणारो मनीस संकल्प आमोणकर
स्वतःहून त्यांनी ऑन रिकॉर्ड त्यांना सांगलेले त्यांना जो काशीनाथ शेट्टीचे बद्दल त्यांना वाचतो ते प्रकरण जाल्लें त्यांना आपण गुंडा म्हणून सांगलेले तर हांव त्या गुंडाक आयज करता जेन्ना आमच्या गोंयच्या साहेबाक जेन्ना एक तो येवन नाका जाली उतरां जर दिता जाल्यार संकल्प आमोणकारान थंय वचोंक जाय आसल्यार तेजे कानपाडां मारूंक जाय तेजे कानपाडां मारूंक जावंक ना ताका गुंडा म्हणिना ताका पायजवान म्हणटा हांव कोणाक संकल्प आमोणकाराक एक्चुली आनी तेजे बरोबर दाजी साळकार जो आसा आनी जबाबदारीचे मनीस तेन्ना स्टेजीचेर जेन्ना असले न्ही तेन्ना हें प्रकरण घडलें पूण आतां हे नोटीसी काडून जे लोकांक जे भंय घालता न्हू ते प्रमोद सावंताक आमी सांगता भिवपाची गरज ना आमकां भिवपाची गरज ना पूण तुका भिवपाची आयज गरज पडली आनी हेज्या फुडें तुका गरज भिवपाचीच पडटली कित्याक लागून तुजे कडेन सरकार चलोवपाक जायना एका मरे सरकार चलोवपाक वर्ष विश्व जाय सणसळीत विश्व जाय तेन्ना तो सरकार थँक्यू